गोला वाचात गोला रोमी गोला माशी गोला कोकणी गोला वाचात गोला रोमी गोला आणि आता या कार्यक्रमाची सुरुवात मनाच्या सोयरे मायरन बारेटो तेजपुरी फादर विक्टर कराव आनी सगळे पुरस्कार मानकर आणि फूल पाकले भेटून आर्ग ते देव बरें कर तोच गुलाब आपल्या हातीन घेतलो ताणी येवपी रातीचो गोरा पोवो बोरी आसलोली रोयणी या गोराब्यान आसात 5 जाण भाव तशेंच तेगा जाणा भयणी या गोराब्यान आसात 5 जाण भाव तशेंच तेगा जाणा भयणी 6 वर्सां फादरीचो उगडास पडटा ह्या दिसा वायट बरें कितें केलां तें खबर आसतली लोकां. श्री प्रभाकर दत्तात्रय बिडे हांचो of the year 2024 पुरस्कार मानकरी श्री प्रभाकर दत्तात्रय बिडे हांकां आमची मनोनीत बोरगी. हो पुरस्कार भेटयता आयचे सचे मनाचे सोयरे फादर मायरन बारेटो. देवथोनी विनास्य संतान कोस्ता हांकां आमची मनोनीत बोरगी. मोठ्यान कार्य
विन्सन मिलाग्रेस डी सिल्वा हांकां आमची उनुनी पोरगी. मानाचे सोयरे फादर मायरन बारेटो हांच्या हातांतल्यान सिरियाको बाबाचो भोवमान आमी करता. सिरियाको बाब हांकां आमची उनुनी पोरगी. सोयऱ्याक आनी मुखेल उलोवपी फादर विक्टर फेरांव हांकां मोगाची भेट भेटूंक. मुखेल सोयरे गिबा मानाचे सोयरे फादर मायरन मुखेल उलोवपी फादर विक्टर फेरांव. अध्यक्ष अँथनी मेनेझीस हाच्या हातांतल्यान सत्कार मानपत्र वाचपी आर्मांदो फेर्नांदीस हांकां मोगाची भेट भेटूंक. कारकिर्दीन हो सगळ्यांत पयलो वयलो पत्रकारितेचो पुरस्कार जाल्लो आसा आनी हो सगळ्यांत व्हड पुरस्कार आशिल्ल्या कारणान 26 वर्सां रावप एक्चुअली हें सारकें जालें अशें म्हाका दिसता. एक कोइन्सिडंट म्हणटा पूण हांव ताका डेस्टिनी म्हणटा, कारण म्हाजें पुराय जें करियर आसा जर्नलिजमाचें तें मडगांवच्यान सुरू जाल्लें. कारण सुनापरान्त तांचो BPS क्लबा कडेन पयलीं ब्लॅक एंड व्हायट येतालो, थंय हांव कॉपी एडिटींग करपाक बसतालो रातचो. बाबली नायक तेन्ना आशिल्ले. सो थंयच्यान जें करियर सुरू जालें तें तेजे उपरांत हेरल्ड, नवीन टायम्स, परत रंगीत सुनापरान्त करून तेजे उपरांत PTI, गोवा न्यूज अप करून अशें म्हाका दिसलें की 26 वर्सां कोण नोट करनाका म्हणून 40 अशें जालें की प्रोफायलांत ते विचारताले तुका कितले पुरस्कार ना, एकूय म्हणून कित्याक पुरस्कार तूं कोण दिनाका म्हणून. सो इट इज अ डेस्टिनी दॅट म्हाका दिसता पुरस्कार मडगांवानूच मेळपाचो आशिल्लो आनी पुरस्कार अशा मॅगझिना कडल्यान मेळपाचो आशिल्लो जाणें कोंकणीची धुरा आपल्या खांद्याचेर सांबाळ्ळ्या आनी अशा मॅगझिना कडल्यान पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून म्हाका चड म्हळ्यार चड बरें दिसता. दोनूच हांव विशय काडटा. एक म्हणजे आमी आनी एक गजाल सांगता की जेन्ना खंयच्या पत्रकाराक पुरस्कार मेळटा तेन्ना तो एक्चुअली इंडिविज्युअल पुरस्कार नासता. खुबशे जाण म्हणटा तुका पळयला मरे तूं बरें उलयता, म्हणून आमच्या फाटल्यान जी टीम आसा तांकांय रिकॉग्नायज करपाक जाय. म्हजे बरोबर आसा नीरज बांदेकार, तो सदांच तो शूट करता म्हणून हांव दिश्टी पडटा, नाजाल्यार स्वता सेल्फी घेवन म्हाका जायनाशिल्लें तें. ओके, सो दोन विशय आसा. एक विशय म्हणजे कोंकणी पत्रकारिता. घडये कोंकणी खबरापत्रांचें प्रमाण कमी आसत, म्हणजे बरयता कमी आसत, पूण सद्या गोंयची पुराय पत्रकारिता हांव अभिमानान सांगता कोंकणीचीच पत्रकारिता चल्लेली आसा. कोंकणीन मुलाखती जाता चॅनलांचेर, कोंकणीन पत्रकार परिशद जाता चॅनलांचेर, कोंकणीन डिबेट जाता चॅनलांचेर. सो जशें फादरान सांगलें, आमी जर स्क्रिप्ट कुशीक काडून दवरली आनी कोंकणी म्हणून जर पळयली जाल्यार कोंकणीची पत्रकारिता फुडें वचत आसा आनी वाडत आसा आनी ताचें श्रेय तुमकांय मेळटा. कारण आमी जेन्ना एक कप रिपोर्टर्स आशिल्ले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक पळोवन तुमचे सगळ्यांचे वाचून आमी फुडें सरले आनी आतां फुडली पिळगी बी कोंकणी पत्रकारिता करता. सो कोण जर नाखूश आसा, कोण म्हणटा की ना कोंकणी काबार म्हणून, जर तशी कोंकणी काबार जावची ना आनी कोणाक जावं ती करूंकच शकना. तिसरें म्हटल्यार लिपी बद्दल. कोंकणी जेन्ना रोमन लिपीचो विशय येता तेन्ना म्हाजें तरी पर्सनल मत आसा की रोमन लिपीक जो मान दिवपाचो तो दिवपाकूच जाय. कारण ही एका विशिष्ट समुदायाची लिपी न्ही, जाल्यार पुराय भौसाची लिपी. आनी म्हाका दिसता जर रोमी कोंकणीन आशिल्ली जाल्यार आमी कोंकणी म्हणून जे हाज्या पयलीं जे प्रकाशनां जाल्लीं, जसो म्हाजो अभ्यास त्या प्रमाणे आमकां येवचें नाशिल्लें आनी ताचे उपरांत देवनागरी येवची नाशिल्ली. सो देवनागरी आनी रोमी हांकां एकूच मान दिवचो पडटलो, कारण दोनूय एकठांय करूनच फुडें कोंकणी फुडें वचची पडटली.
आणि वता वता एक सॉर्ट ऑफ पॉलिटिकल खूब कडेन म्हणटा कमळ फुलेल सो कमळाकूय सद्या करपा जाय की गुलाबूय फुलचे पडटले तेन्नाच कोंकणी फुडें वतली. देव बरें करूं. कोणूय जायरातदार चड लोकां मेरेन पावपी माध्यम सोदता. तांच्या लिस्टांत आमची नेमाळी अजुनूय येवंक ना. ती बेगीनूच येवची. आज गोंयांत प्रकाशीत जावपी 440 पुस्तकां मदलीं चडशीं पुस्तकां लेखक स्वता छापून ती प्रकाशीत करतात. जाल्यार कांय थोड्या प्रमाणांतलीं पुस्तकां प्रकाशन वेवसाय सांबाळपी लोक करतात. अशा परिस्थितीक लागून गोंयांत खंयच्याच प्रकाशका कडेन ऑफिस इस्टॅब्लिशमेंट उबो जायना. थंय रोजगार निर्माण जावपाचें नांवूच काडपाची गरज ना. फाटल्या 70 वर्सांच्या काळांत गोंयकारांनी खूब रेव्होल्युशन्स पळयली. कांय घडलीं जाल्यार कांय घडयलीं. ह्या काळांत गोंयांत जशें साक्षरतेचें प्रमाण वाडलें तशेंच बरोवपेचें प्रमाण वाडलें. हाचोच अर्थ साक्षरताय आनी लेखन ही एकामेकाक पूरक. अशें जरी असलें तरी आयच्या गोंयचे 16 लाखांचे लोकसंख्येत बरोवपेचें प्रमाण 7 नगण्य, 1% परस उणें. म्हणजेच मनीस शिकलो म्हणून तो बरोवपी जाताच अशें ना. तशें तें जाल्लें जाल्यार गोंयचे सगळे शिकिल्ले सवरिल्ले लोक लेखक जावन पुस्तकां बरयतले आसले आनी पुस्तकांच्यो राशी पडटल्यो आसल्यो. तशें तें घडूंक ना. हाचोच अर्थ फकत शिक्षण घेतलें म्हणून मनीस लेखक जायना. मनशाक चिंतन करपाक सैमान प्रतिभेची आनी सृजनेची भेट दिल्या. ही प्रतिभा फुलोवपाक शिक्षणा वांगडाच आनी कितें तरी जाय, ते म्हणजे वाचन संस्काराची जोड. शिकना अशें एकूय भुरगें गोंयांत सोदून मेळचें ना. सगळीं भुरगीं शिकतात. ह्या भुरग्याक शिक्षणा वांगडाच वाचन संस्काराचे धडे दिले जाल्यारच त्या सगळ्यांची प्रतिभा खुलून ती सगळीं प्रतिभावान, बुद्धिवादी आनी प्रज्ञावंत जावपाची शक्यताय चड. शैक्षणीक संस्कारा खातीर भुरग्यांक जशें शाळेंत धाडटात तशें वाचन संस्कारा खातीर कांयच प्रयोजन केल्लें दिश्टी पडना. हे विशीं अजून बरीच अनास्था आसा. वाचन संस्कार फकत माहिती दिना, मनरिजवण करिना, जाल्यार गिन्यान दिवन आमकां गिरेस्त करतात. जिणेंतल्यान चड उतरांची सुखदुखाच्या वेळार तोंड दिवपाक मनाक तांक दितात. संवसाराक पळोवपाची नवी नदर आमकां वाचनांतल्यान मेळटा. मनीस आपणाच कडेन उलोवंक शकता, ताच्या बुद्धीचो विकास जाता, ताच्या स्मरण शक्तीचो विकास जाता, तो हुशारेच्या मार्गार येता, ताचो सर्वांगी विकास जाता. वाचनाचें म्हत्व सांगपाक एक ओपार वापरतात. ए होम विदाउट ए बुक इज डार्कर दॅन वन विदाउट लायट. नव्या शैक्षणीक धोरणांत नर्सरी, KG1 आनी KG2 अशी शाळेची पयलीं 3 वर्सां भुरग्यांक बरोवपाक शिकोवपाचें ना अशें सांगता. म्हणटकच ही पयलीं 3 वर्सां भुरग्यांक वाचन संस्कृतीचे धडे दिवंक येतात हाचेर आमी भर दिवप गरजेचें. खरेपणी नर्सरीक जॉयन जावच्या पयलींच भुरगीं आयकून उलयतात. तशेंच पळोवन ती उलयतातच आनी वाचतात. हांगाच वाचनाची ABCD सुरू जाता. ह्याच 3-4 वर्सांच्या काळांत वाचन संस्कारान भुरगीं भारावन वतात. ह्याच मालवजाचेर भुरग्यांक फुडल्या शिक्षणाचे संस्कार दिवचे खातीर उपयोग करूं येता. ह्या काळांत YouTube सारकिल्ल्या डिजिटल माध्यमांतल्यान तांच्या खातीर आमी तयार केल्ल्या ल्हान एका मिनटांची इन एक्शन एनिमेटेड रंगीत चित्रां पळोवन आनी आयकून भुरगे इमिटेशन करूंक लागता आनी तांच्या प्रतिभेक उलोवपाच्या मार्गांतलो तो एक मायलस्टोन थारता आनी हांगाच भुरगे बरोवंक शिकता. बरोवंक शिकच्या आदींच वाचूंक लागता. हाकाच लागून बरोवच्या आदीं शिकच्या आदीं अशीं भुरगीं वाचनाच्या गरजेंतल्यान नवी पुस्तकां सोदतात. अशा प्रयत्नांतल्यान वाचन संस्कृतीत भरमसाट वाड जातली आनी भुरग्यांक वाचनाची संवय लागतली. ही संवय शासनाची उरतली. म्हणून बरोवंक शिकच्या पयलींची पुस्तकां निर्माण करपाचो वावर आमकां आतांच्यान सुरू करचो पडटलो. माय मोगाचो नमस्कार. आयज म्हज्या जिवितांत आनीक एक खुशालकायेचो दीस उदेलो. केन्नाच कसलेंच मोठेपणाचे भोवमानाची आस्त बाळगिनासतना
संवसाराच्या सैमीक आणि सांस्कृतिक चाली मिसळ जालो, त्यो समजलो, गरज त्यो आपणायल्यो आणि म्हाका फायद्याक पडटा तांचे पावलां दवरून चलत रावलो. हे सगळें वेळा काळा प्रमाणे घडोवंक हांव म्हज्या सैमीक गिरेस्त आसलेल्या नेतुर्ले गांवाक सलाम करता. आमी जल्मल्या उपरांत आवय उदेशी मायभास शिकतात, तशेंच आवय भुंयेक म्हाका सैम शिकयलो. हांव तें शिकलो आनी हांवें वेव्हारांत घातलें. ती दाबडां, आमटां, आवाळे, चिवरां, चिपटां अशीं साबार फळां आजूय तोंडाक उदक हाडटात. माल मातारी झाडां, दोंगर, उदक, नुस्तीं, सुकणीं, जनवरां, शेतां माटां अशे साबार विशय हाताळटा आसतना म्हजी गांवची गांवगिरी जीण हांवें गतांनी चित्रावपाचो प्रयत्न केलो. खूब उलोवंक दिसता, पूण वेळाची शीम ओंपपाची म्हजी तयारी ना. आयज हो येदो व्हडलो पुरस्कार म्हाका फावो जावप हांव म्हजी गुलाबाक मान बागयतां. चपट्याक सांपडल्यार ताका मनीस हो आळशी आसताच, पूण फावुस्त बाबाच्या चपक्याक पडल्यार ताका आळशीपणाचेर फोंट मारची पडटा. अरे बाबा, तुजी कथा पावोंक ना, हो फावुस्त बाबाचो फोन तुका फुडें वाट चलोवंक लायता. फावुस्त बाब, तुमचो हांव उपकारी. सुनापरांत बरयता आसतना बाई मावज्यान म्हज्या कथेचेर थोडे भोव क्रिटिक्स बरयले. हांव खूश जालो. म्हजी कथांनी ताका कितें तरी दिसलां म्हणपाचें समजलो. ताची भेट घेतली, कथा कशी आसची हें शिकलो. चारुशिला आनी हेर कथा हें म्हजें पुस्तक. जेन्ना ह्यो कथा हांवें तयार केल्यो तेन्ना ह्यो कथा हांवें बाई मावजेच्या हातांत दिल्यो. ताणें तेजेर नदर भोंवडायली आनीक गरज त्यो सुचोवण्यो म्हाका दिल्यो. ताचो सल्लो म्हाका खूब फायद्याक पडलो. हांव तांचो उपकारी. ज्युरी पॅनलाक हांव दिनवासतां. आयच्या सुवाळ्याच्या मानेस्तांक तशेंच म्हज्या पत्रकार भाव भयणांक, आयच्या पुरस्कार जैतिवंतांक, म्हज्या इश्ट मित्रांक, हांगा हाजीर आसलेल्या दर एकल्याक देव बरें करूं. येवकार ह्या दोबाच्या आयच्या सुवाळ्याचे मानेस्त मुखेल सोयरे मानेस्त एगीबाब आल्कासूस, मानाचे सोयरे मानेस्त फादर मायरन बारेटो, बीज भाशण दिवपी मानेस्त दोतोर फादर विक्टर फेरांव, उनुनीत येवकार तुमकां. तुमची हाजरी ह्या सुवाळ्याक आमकां एक व्हड अभिमानाची गजाल. आयच्या दोबाज्याचे पुरस्कार मानकारी गुलाब वरस व्यक्ती मानेस्त प्रभाकर बाब पिडे, गुलाबाचो वर्स बरोवपी केवतन बाब कॉस्टा, फेलिसियो कार्दोजो पत्रकारिता पुरस्कार जैतिवंत रुपेश बाब सामंत, तशेंच गुलाब सत्कार मूर्ती तियात्रिस्ट आनी सुटके झुजारी मानेस्त सिरियाको बाब डायस आनी निश्ठेन गोंयचो वेवसाय फुडें व्हरपी व्यक्ती मानेस्त विन्सेंट डिसिल्वा. पोरबीन तुमकां आनी उर्बे बरीत येवकार ह्या सुवाळ्याक.
म्हज्या फुड्यांत आसलेल्या सभार मान्य आसात. पाद्री माद्री, भाव भयणी, साहित्यीक, पत्रकार, सोयरी इश्ट मित, गुलाबाचे बरे डेकणार. हांव कोणाचीच नांवां घेना, कित्याक म्हाका फक्त 5 मिनटां दिल्यात आनी जर हांव तें पाळिना जाल्यार फुडें मागीर कोण पाळचो ना आनी दबाजो सोंपचो ना. तुमकां समजता माय मोगाचो येवकार हे कार्यावळी गुन्यांवकार करिना. इट इज जस्ट टू अंडरस्टँड. आमी आमचे समजचे आनी आमी फुडें एकामेका बरोबर तांस मारचे. आतां कोंकणी लिपीच्या सगळ्यांच्या बंधनांतल्यान आमकां मेकळेपण जाय काय? आमकां टॅक्नॉलॉजी दिताच. तूं पळयतलें म्हजें उलोवप कडेन हें रिकॉर्ड करता, बरोवपाक नाका, तें बंधन गेलें बरोवपाचें. थोडे कांतारां करतात, गेलें ओरल वर्ल्ड पोता आमच्या इंटरनेटाक लागून. आतां AI येयली. AI हातूंत कितें जाता, ट्रान्स्क्रायब जाता. तूं नागऱ्यान बरय नाल्यार मलयाळमान बरय, अराबीक पेर्सो अराबीक भाशेन बरय, ना तर कन्नडान बरय, रोमीन बरय आनी नागरीनूय बरय. कितें आसतलें, सगळें साहित्य वाचूंक सगळ्यांक मेकळेपण मेळटलें. दॅट इज द फ्युचर दॅट वी आर कमिंग. आनी ह्या खातीर गोडेक आमी पळोवपाक पडटा हो फुडार कोंकणीचो आनी ग्रेस करूंक आनी ग्रेस जावच्याक परहॅप्स सगळे गोंयकारांनी एक बंधना विशीं चिंतचें पडलें. आर वी स्क्रिप्टोसेंट्रीक? लिपीच्या बंधनान आमी आमकां बांदलेल्या, लिपीच्या कुर्सार आमी आमकां मारतल्या, हो प्रश्न हांव तुमकां जोड काळजान विचारता. आतां लिपीचें हें बंधन म्हणटा हांव बरें आनी खरेंच म्हणल्यार दोनूय भासांनी हांव वापरतां. दुखदिणें तशेंच वायट करणे आनी मोग हाडणे. सगळ्यांक मोग आसतलो. नागरीच्या वाटेन नागरीक बरयतल्यांक मोग आसा. आमी वाचतल्या आनी हांवें पूण आदी बरयलां. आनी हे भाशेन सगळ्यांनी आमी सगळे सायड घेवन फुडें व्हरपाचो यत्न आसतना हो प्रश्न हांव घालता तो आदार आमकां मेळपाक. मार्टीन हायडेगर हाणें कितें म्हणलें, एक थोडें म्हणटलो, जाक डेरिडा म्हज्या आवडीचे चिंतपी फ्रांस देशांतले. तशेंच लिंग्विस्टिक्स जें आसा, शास्त्र, भाशेचें शास्त्र आमकां